बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टनो तुमका सुमेस्तांक कर्मेलित याजकांचे नावे मोगसु प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज ऑगस्ट महिन्याची 15 तारीख आम्ही औंकवार मोरयेचे स्वर्गावरण हो दाबाजो आचरण करता आणि भारताचे 80th स्वतंत्रोत्सव आम्ही संभ्रमता. आयच्या इंग्लिश नियाळांत पयल्या वाचपाक लगती नियाळ दिला. आज दाबाजो त्या देखून हांगासर 3 वाचपां आसात आणि आता हांगा कोंकणींत आम्ही वांजलाचेर नियाळ करया. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्ता अध्याय 1 वळी 30 आनी 9 50 आनी 100 पर्यंत. त्यावेळी देवदूतान मोरयेक नामांकन थोड्याच दिसांनी मोरी उठून जुदाच्या दोंगराळ प्रदेशांतल्या एका शहराक दावादावी गेली. ते जाकारीच्या घरा भितर सर्ण एलिझाबेथीक तिने नामान केलो. एलिझाबेथीन मोरयेचो नामान ऐकतच तिचे कुशींत असलेल्या बाळकान उडी मारली आणि एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरून व्हडल्या तळ्यान म्हणाली, स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैव तुझे कुशीचे फळ. म्हज्या सोम्याचे मातेन म्हजे भेटेक येवचे हे भाग खंय तावन म्हाका फावो जालें. तुज्या नामानसो शब्द म्हज्या कानान पडतच म्हजे कुशींतल्या बाळकान उल्हासान उडी मारली. सर्वेस्परान आपणाक कळीत केल्ल्यो संगती घडोवन येतल्यो म्हूण सतमानलेली तूं कितली बागी. तवळ मोरी म्हणा लागली, म्हजो जीव सर्वेस्पराची वडवीक घाता. म्हजो आत्मो देवा म्हज्या तारोकातय उल्हासान उडता. कित्याक आपले किरकोळ चरण दसीचेर ताणें दया दिश्ट घाली. देखून ह्या फुडा सर्व संतती म्हाका सदैव म्हणून पासारतल्यो. कित्याक सत्यवंतान म्हजे पसोत विचित्र कामां केल्यान भाग्यवंत ताचें नांव. आपणाक भियेतल्यांचेर दाखयता तो का कळतो. संततीतावन संतते पर्यंत आपल्या बावळ्यान ताणें बोळ दाखयला. आपल्या काळजान व्हडपण चिंतेल्या गर्व्यांक ताणें दुस्पटायल्यान. पदवेदारांक उंचासनातावन ताणें सकला घाल्यान आनी किरकोळांक उंच उबारल्यान. भुकेल्ल्यांक ताणें बऱ्या वस्तूंनी भरल्यान आनी ग्रेस्तांक रित्या हातांनी पाटी धाडल्यान. आमच्या पुर्वजांक दिल्ले बासोवणेक ताणें पाळो दिलो आनी इस्रायलाक आपल्या साकराक तो आदार दिवन आयलो. उगडास ताणें दवरून दाखयली दया अब्राहमाक आनी ताचे संततेक सदांकाळ. मरी सोडून 3 म्हयने एलिझाबेथी सांगता रावली. उपरांत आपल्या घरा पाटी गेली. देवाचें उतर हें वाक्कणी तुका क्रिस्ता. भवन आनी भयणीनो, चिंत्या तुमच्या जिवितांतले एक वर्तें गुड न्यूज तुमकां मेळटा. थोडे फावटी इंटरव्यू करतना विचारचें आसता, तुमच्या जिवितांतलो संतोशाचो दीस खंयचो, वर्त्य संतोशाचो दीस. तशेंच चिंत्या तुमकां एक वर्तें न्यूज वा एक बरी खबर आयकूंक मेळटा आनी ती खबर आयकून तो संतोष तुमच्या कुटुंबादारां सांगता वांटून घेवच्या बदलाक तुमी तक्षण आनी एकल्याक कुमोग करूंक धांवतात. ही जावन आसा मोरी. तिका बोडव्यान आत्तां आमी आयकल्ले बरी सुडवंदराची माता जावची एक बरी खबर परगट केल्या. आनी हांगासर लूक म्हणटा की मोरी धावाधावी जुदाच्या दोंगराळ प्रदेशांतल्या एका शहराक गेली. देवदूतान मोरयेक नामांकन थोड्याच दिसांनी मोरी उठून जुदाच्या दोंगराळ प्रदेशांतल्या एका शहराक दावादावी गेली. मेरी एरोज and went with haste into the hill country. भवन बडिनो, मोरी आपणाक मेळिल्लें बेसांव तें सेल्फ सेंटर्ड जावन दवरिना.
म्हळ्यार आपणे केंद्रीकृत जावन आपणाकच म्हूण ती दवरिना, बदलाक आपणाक मेळिल्लें बेसांव ती सेवेंत बदलिता. आज आमी मोरयेच्या स्वर्गावरणाचें फेस्त आचरण करता. तिणें संवसारी जियेल्ली ती प्रामाणीक जिणी आनी केल्लें पयण तिका सर्गींच्या कुरवाक व्हरून पावयता. आनी ह्याच दिसा आमी भारत देशाचे 80वें स्वतंत्रोत्सव 80th इंडिपेंडन्स डे संभ्रमता. सो आयचो वांजेल ह्या दोनी संगतीक लक्ती जावन संदेश दिता. एक आमच्या भावार्थाक लगती आनी एक आमच्या देशाक लगती. तर 3 विशय आयच्या वांजेलातावन आमच्या नियाळाक आमी घेवया. मोरी आयच्या वांजलांत आमी आयकोनचे प्रमाणे आपणाचें स्तुती गायन गायता. इंग्लिशांत हाका आमी मॅग्निफिकात म्हणटा. म्हजो जीव सर्वेस्पराची वडवीक घाता, म्हजो आत्मो देवा म्हज्या तारकांतय संतोशान उडता. माय सोल मॅग्निफायज द लॉर्ड and my spirit rejoices in God my Savior. पळया, मोरी हर एक संगती देवातावन सुरू जाता म्हणून मानून घेता. ती सांगना गे पळे कितें हांवें जोडलां ना. ती म्हणटा जे कोण वर्तो आसा ताणें म्हजे थंय वर्तीं कामां केल्यान. वैगी सत्यवंतान म्हजे पासोत विचित्र कामां केल्यान. ही हू इज मायटी हॅज डन ग्रेट थिंग्स फॉर मी. हे जावन आसा मोरयेच्या वर्त्यापणाचें सिक्रेट. तिका कळीत आसा तिचें जिवीत देवाचें एक देणें. त्या देखून जे कितें तिणें एक देणें जावन जोडलां तें आनी एकल्याक बेसांव जाय जें म्हूण ती चिंता. त्या देखून मोरी एलिझाबेथी सरशी धांवता. तिचे सांगता जेजूक ती व्हरता. जेजूक ती आपणाक खातीरच दवरिना आनी जेजूचें हाजीरपणू थंयसर संतोश हाडटा. एलिझाबेथ म्हणटा म्हज्या कुसव्यांतल्या बाळकान उडकी मारली. पळय मुगाळ भवन आनी बडिनो, हांव आनी एकल्याच्या जिवितांत प्रवेश घेता आसतना जेजूचें हाजीरपणू म्हजे सांगता व्हरतांगे. हांव एकल्याच्या घरा रिगतना थंयसर शांती व्हरतांगी वा टेन्शन व्हरता. हांव कोस्टोनच्या एका व्यक्तीक भेटतना थंयसर हांव उत्तेजन व्हरतांगी वा जजमेंट व्हरता. तुवें अशें केलें न्ही तशें जायजें तुका, तुवें तशें केल्लें न्ही त्या देखून अशें जालें. हांव आनी एका व्यक्ती विशयंत उलयतना हांव बेसांव व्हरतांगी वा खबरो व्हरता. हांव सोशल मिडिया वापरता आसतना हांव बरवसो वांडटांगी वा द्वेश वांडटा. मोरी आज आमकां शिकयता देवाची बेसांवां आमकां केदींच रावयना. जर देवान आमकां शिकपाच्या देण्या मुखांतर आशिर्वादीत केलां जाल्यार आमी हेरांची सेवा करूंक फावो. जर आमकां पयशांनी ग्रेस्तकायेंताने आशिर्वादीत केलां जाल्यार हेरांक आमी कुमोग करूंक फावो. जर आमकां ताणें समाजींत एक प्रभावीत व्यक्ती जावन रुपीत केलां जाल्यार ते आमी जबाबदारीयुतान पाळया. जर आमकां ताणें भावार्थान आशिर्वादीत केलां जाल्यार तो भावार्थ आमच्या जिविता मुखांतर हेरां संगी आमी वांटून घेवया. उडास दवरा. देवान दिल्लें बेसांव आमकां न्ही ते हेरां संगी वांटून घेवं. हो पयलो विशय. दुसरो, आयच्या वांजेलाच्या दुसऱ्या भागांत आमी पळयता मोरयेचें स्तुती गायन मॅग्निफिकात. हे केवल मोरयेचें एक खासगी दिनवासनेचें मागणें न्ही, पर्सनल प्रेयर ऑफ थँक्स गिविंग न्ही. बदलाक देवाचें राज कशें दिसता म्हणच्याचें एक चित्रण ह्या
मोरयेच्या स्तुती गायनान आमकां पळोवंक मेळटा. मोरी म्हणटा पळया, आपल्या काळजान वडपण चिंतेल्या गर्व्यांक ताणें दुस्पटायल्यान, पदवेदारांक उंचासनांतावन ताणें सकल्या गेल्यान आनी किरकोड्यांक उंच उबारल्यांत. आनी उपरांत ती म्हणटा, भुकेल्ल्यांक ताणें बऱ्या वस्तूंनी भरल्यांत. वय भोव न्ही बडिनो, मोरयेचें हें गायन सांगता की देव दुबळ्यांचो, समाजेन उडास काडिनातल्यांचो, भुकेल्ल्यांचो आनी असत्यांचो उडास काडटा. वय आनी आज भारत देश आपल्या 80व्या स्वतंत्रोत्सवाचो उडास काडटना हें उतर आनीकी सत्यवंत वा बरेच गरजेचें जाता. स्वतंत्रोत्सव केवल बावटो उबारन करचें आचरण न्हय, बदलाक आमकां आसची जबाबदारी कितें म्हणून जागोवची एक खुणा. जें कितें स्वतंत्र आमी जोडलां तें स्वतंत्र वापरन कसलें राष्ट्र आमी बांदते आसात. आमी आमच्या राष्ट्रा खातीर दिनवसनेच्या बोगणांनी बरोवंक जाय. पूण देशाभिमान म्हळ्यार, पेट्रिऑटिझम म्हळ्यार केवल आय लव्ह इंडिया म्हूण सांगचें न्ही, बदलाक ह्या देशा खातीर हांव कितें करते आसां, वॉट एम आय डुईंग फॉर इंडिया. म्हजे तावन वेगळे आसच्या मनशाक हांव गौरव दिवंक सकनगी, जावं तो धर्मान, जावं तो खातीन, जावं तो बोणान, जावं तो भाशेन. आमच्या बोवारांत आसचो द्वेश हांवें रिजेक्ट करयत गी. भ्रश्टाचार हांवें त्यात भागीदार जायनासतना रावयत गी. हर एका दुबळ्याची डिग्निटी हांवें राखयत गी. मालगड्यांक हांवें केर दिवयत गी. एका विद्यार्थीक शिकोवंक ताका साध्य ना असल्या भुरग्याक हांवें शिकाप दिवयत गी. हर एका मनशाचें डिग्निटी हांवें राखयत गी. फोटो सगळ्यान भोंवन आसतना, रास करतना हांवें सत उखलून धरयत गी. भोवन न्ही बडिनो, मोरयेचें मॅग्निफिकात वा स्तुती गायन आमकां एक भारत देश बांदूंक आपयता. कसलो भारत देश? थंयसर अस्कत्यांचो उडास विसरून वचोंक ना आनी दुबळे अदृश्य जावंक ना. एका राष्ट्राचें व्हडपण न्ही तातूंत आसच्या बिल्डिंगाचेर वा तंत्रज्ञानाचेर वा आर्थीकतेचेर हुंदोन ना. जर त्या समाजांतल्या, त्या देशांतल्या ल्हानांतल्या ल्हानाची डिग्निटी राखून व्हरतात जाल्यार, त्या मनशाक रक्षण आनी गौरव मेळटा जाल्यार तो राष्ट्र निजाकी व्हरतो म्हणयत. असलें एक भारत आमकां गरज आसा. असलें भारत बांदून हाडचे खातीर आमी हर एकल्यांनी वावरूंक आसा. तिसरो विशय मुगाळ भोवन आनी भडिनो, आज आमी मोरयेचें स्वर्गावरण संभ्रमता. जेजूचें स्वर्गारोहण, जेजू आपूण जावन सर्गाक सोडून गेल्लो, आनी आज मोरयेचें स्वर्गावरण, मोरयेक सर्गी व्हेल्लें, ती जावन गेल्ली न्ही, तें आमी उडास दवरिचें. आतां आयचो वांजेल मोरयेचें पयण एलिझाबेथीतय तिचो भावार्थ, तिची सेवा आनी तिच्या कालतेपणा विशीं उलयता. आनी हें फेस्त, हें तिचें पयण खंयसर आपण व्हरता म्हणून दाखयता. मोरयेक आखरेक सर्गेंच्या त्या महिमेक आपण व्हेल्लें जावन आसा. हें कित्याक गरजेचें? भोवन आनी भडिनो, मोरी केवल आमी होगडीक वा आमच्या होगडीक फावो जाल्ली एक व्यक्ती न्ही. मेरी इज नॉट ओनली समवन वी एडमायर. बदलाक
आमच्या मनशापणांतावन देव आमकां कितें करूंक शकता हाचो एक संकेत वा कुणा. पळया, मोरी आमकां सांगता की हर एका मनशान देवाक सय घालूंक जाय, ही ताची डेस्टिनी, हो ताचो शेवट. जेन्ना बडवो मोरयेक बरी खबर हाडूंक येता आनी तिचे लागीं उलयता, तेन्ना मोरयेक सगळें समजूंक ना, तरी मोरी सय म्हणटा. तिणें घराच रावन बेड रेस्ट घेवयेत आसलें, पूण त्या वेळार मोरी सेवा करूंक एलिझाबेथीत सरशी वेता. सकडी धांवले ती कांय धांवयेत आसले, पूण ती कुर्सा मुळांत उबी रावली. तिचो फुडार, भविष्य अनसर्टेन असलो, फ्युचर वॉज अनसर्टेन, पूण तेन्ना ती देदेस्पर जावना, बदलाक ती प्रामाणीक रावली. आनी आतां ती आपणाच्या पुताच्या मोहिमेंत भागीदार जाते आसा. त्या देखून मोरयेचें स्वर्गावरण सांगता की प्रामाणीकपण, विश्वासीपण, फेथफुलनेस केदींकच वेस्ट जायना. हर एक मागणें वेस्ट जायना, हर एक सॅक्रिफीस वेस्ट जायना, मोगाची करणी वेस्ट जायना. केन्ना आमी बक्षितांव देव तें पळयता, केन्ना आमी हेरांनी पळयनातले बरी सेवा करता तेन्ना देव पळयता, केन्ना आमी प्रामाणीकपण विंचता तेन्ना देव पळयता, केन्ना आमी आमकां कोणाक पाटी दिवंक जायना तांकां कुमक करता तेन्ना देव पळयता. संवसार पळयना जावंक पुरो मुखार भोवन नेपडिनो, पूण उडास दवरा, देव पळयता, देव पळयता. त्या देखून मोरयेचें स्वर्गावरण आमकां स्पश्ट सांगता की अ लायफ गिवन टू गॉड विल नेवर एंड इन एम्प्टीनेस. देवाक समर्पिल्लें जिवीत केदींकच पोकळ न्ही, वेस्ट न्ही, खाली न्ही वय. तर मुखार भोवन नेपडिनो, आयच्या ह्या स्वतंत्रोत्सव दिसा आमचो देश मोरयेच्या मांताकाल, मोरयेच्या त्या रक्षणेक समर्पुया. प्रत्येक जावन भुरग्यांपासून आनी तरणाट्यापासून मागया, आमच्या कुटुंबापासून, रयतांपासून, कामागारांपासून, सैनिकांपासून, टिचरांपासून, डॉक्टर आनी नर्सांपासून, आमच्या मुखेल्यांपासून, दुर्बळ्यांपासून, आनी जे कोण जैलांत आसात आनी जे कोणाचोय उडास काडिनात तांचे पासून, ह्या राष्ट्राच्या हर एका नागरिका पासून आमी मागोवंक जाय. ज्या देशांत स्वतंत्र स्वार्थ जायनासतना उरूंक, धर्म द्वेष जायनासतना रावूंक, आमचे थंय आसची वैविध्यता एकामेकाक वांटे फांटे करिनासतना रावूंक, आसचो अधिकार आनी एकल्याचेर दबाव घालूंक एक साधन जायनासतना रावूंक, आनी प्रगती दुबळ्यांचो उडास काडिनासतना रावच्याक आमी मागोवंक जाय. तर ही कृपा आमी आयच्या किर्तनाद्वारे मागून घेवया. श्लोक. ओंपीरच्या भांगारान नेटून तुझ्या उजव्याक बसून आसा राणी. ओंपीरच्या भांगारान नेटून तुज्या उजव्याक बसून आसा राणी. तुझ्या स्त्री परिवारांत राजकुंवरनी आसात. ओंपीरच्या भांगारान नेटून तुझ्या उजव्याक बसून आसा तिस्स पाठाची राणी. ओंपीरच्या भांगारान नेटून तुज्या उजव्याक बसून आसा राणी. आयक दुवे आनी हांव सांगता तें चिंतून पळय. तुजो काशा लोक आनी मायबापाचें घर तूं विसर. राय तुज्या सुरूपायेक बुलतलो. तुजो पती तो, ताची सेवा भक्तीन कर. ओंपीरच्या भांगारान नेटून तुज्या उजव्याक बसून आसा राणी. आनंदाच्या संतोषाच्या संभ्रमान ती मुखार येतात आनी रायाच्या मंदिरांत ती भितर सरतात. ओंपीरच्या भांगारान नेटून तुज्या उजव्याक बसून आसा राणी. मैम बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. कार्मेल सायबिणीचें नोवेन.
बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन. ये भगवंती देवाचे माये, आमी तुका कार्मेल माय आनी राणी म्हूण वाखणटाव. आपणाकच चरणदासी म्हूण लेखल्या तुका देवान ताच्या एकल्याच पुताची आवय जावन विंचली. जेजून तुज्या पुतान खुर्सार उमकळटना आमची आवय जावन तुका दिली. कार्मेल गुड्यार माटवाशांनी तुका तांची आवय आनी शारोतेन म्हूण मानून घेतली. गरजे आकांता वेळार तांणी तुका उलो मारलो आनी तूं तांकां पावली. आतांय तुका तुज्या भुरग्यांचो हुस्को आसा म्हणल्यार दृढ पातयेणेन आनी तीर बरवश्यान तुजे सरशी आमी येतांव आनी आमच्यो गरजो तुजे मरिफात जेजू मुखार दवरतांव. आमच्या त्या सावांपासोत मागया. प्रार्थुया. उगडास कर ये बोव दयाळी आंकवारी मरये, तुज्या अस्राक तावल्लो, तुजो आदार मागल्लो, तुजे मध्यस्थी सोदल्लो, कोणपुणी कुमोक मेळनासतना गेलो म्हूण केदींच कोणेंच आयकूंक ना. हे पातयेणेन धैर्य खण घेवन तुजे कडेन येता. ये आंकवारीचे आंकवारी मुझे माये तुजे कडेन येता. पातकी आनी खंदिश्ट तुजे मुखार रावता. मनीस जाल्ल्या देव पुताचे माये म्हजी मागणी तिरस्कार करिनाका, पूण तुजे काकुळतीन म्हजे मागणे आयक आनी हांव मागतां तें म्हाका दी. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुजे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस. आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां नेवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. कार्मेलाच्या सुंदर राणीये, आम्हा पासोत विनाती कर. अर्गा मागणे. ये भाग्यवंती मोरये कार्मेल राणीये, आमची आवय तूं जावन आसता तुवें आमचे खातीर मागोवन धाडल्या सर्व उपकारांक अर्गां दितां. व्हडा पातयेणेन तुजी बेंतीण घाल्ल्या सर्वांक कश्टां आनवारांतलें वायटा विघ्नांतलें तुवें राखलां देखून, आनी आमच्या सर्व गरजांनी तूं आमकां एक आवय कशी आदार दिवन आयल्याय देखून तुका आमी दिनवासतांव. ह्या घडये आमी तुजे तसलें मोगाचें सेवेचें आनी मागण्याचें जिवीत जियोंक प्रयत्न करतल्यांव. अशें आमी सदांच तुज्या पुताक विश्वासी रावून सर्गीच्या सुखाक आमकां फावो कर म्हूण मागतांव. तुज्या आनी तुजे हातीं आसल्या जेजू बाळकाची कृपे वरवीं. आमेन. देवाचो आशिर्वाद मागून घेवया. सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचें संरक्षण करो. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरो. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो
आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्मे सोबें जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. आमेन. भवन आनी भयणीनो, तुमकां सुमेस्तांक आयच्या 2 फेस्ताचे सुभाशय हांव पाठयतां. पयल्यान पयलें मोरयेच्या स्वर्गावरणाचें फेस्त, ह्या फेस्ताचे सुभाशय. आनी दुसऱ्यान भारत देशाच्या 80व्या स्वतंत्रोत्सवाचे वा सुटके फेस्ताचे सुभाशय. हांगासर बाळूक जेजूच्या पुणशेतांत सकाळीं 1 मीस आसा 7 वरार ते 10 वाजेचे मीस, आनी त्या उपरांत बावटो उबारचे मोठवें कार्य आसतलें. सांजेर 6 वरार आयताराचे मीस इंग्लिशांत आसतलें. तुमकां मोगाचो स्वागत. आनी आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन ब्रदर फराजा आनी सिस्टर मेरी दोगांय कर्मेलीत, असुमत फेर्नांडीस कल्याण नगर बेंगलोर तावन, मेलोसा फेडोरा मोनिस दुबय तावन, एमी डिसूजा मीरा रोड मुंबई तावन, मर्लिन फेर्नांडीस वसाई रोड मुंबई तावन, मायकेल रेबेल्लो कॅनडा तावन, सुनील पिंटो न्यूझीलंड तावन. जल्म दिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशिर्वादां तुमचेर आमी मागता. त्या सांगता देवदीन आल्बन फरायस कद्री मंगळूर हाका सर्वीस पर देव सस्नीक पुशे फावो करनी म्हणून आमचे मागणी. तुमकां सुमेस्तांक एका पुरबायचो दीस मागता. परत मेळया. मोगसो.